पळय गोंयांत एसटी समाजाक खोटांनी मारतात, ताजे तोंडार शेण सारयतात. म्हळ्यार एटेम्प्ट टू मर्डर गोंयांत एसटी एक्टिविस्टाचो जाता. लडाखाक 4 एसटी एक्टिविस्टांक फारान मारल्या. सो बीजेपीच्या टेन्युअरान एसटी काबार करतात. ही वस्तुस्थिती आसा आनी ही हांव तयार केल्ली स्टोरी न्ही. ही फक्त हांव रिलेट करता. कालची न्यूज, आयची न्यूज ही. आज एक एसटी एक्टिविस्ट तळागळांतल्यान आयिल्लो स्पीकर जाला आनी हांव ताजे कडेन मागलें की तूं एक एसटी एक्टिविस्ट म्हणून रामा काणकोणकाराक जें कितें जालां तें कंडेम कर. एसटी म्हणून कित्याक एसटीचें डिमांड कितें आसा? एक म्हणल्यार फॉरेस्ट रायट्स, दुसरें म्हणल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन आनी तिसरें म्हणल्यार तांचे ट्रायबल सप्ले. हेच इशूचेर सगळे एसटी झगडटात. हेच इशूचेर 6th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा तें आसा, विच इज प्रोटेक्शन फॉर ट्रायबल एरियाज. तेंच मागपी लडाखाक लोकांक फारान मारिल्ले आसा. ताजे मेले म्हणून 1 मिनीट सायलन्स ऑब्जर्व कर म्हणून म्हजो डिमांड आशिल्लो. सरकार तें आयकूंक तयार ना. सरकार स्क्रिप्ट बरोवन आयिल्ली तितलीच फॉलो करता आनी ही स्क्रिप्ट बरोवन आयिल्ली जर स्पीकर फॉलो करून गेलो जाल्यार स्पीकर परतो निवडून येवचो ना. हें हांव ताका भितर सांगपाचो आशिल्लो. आतां थंय चान्स मेळना म्हणून भायर सरता. आनी जर निवडून येवंक जाय, निवडून येवपाचें सोड, ताका तें तिकीट दिवचें ना. ताका हांगा सगळें करपाक लायतले. तो डिसफार्म जातलो, सगळे आमी ताजेर कॉन्त्र जातले आनी लास्टाक ताका तिकीट दिवचें ना. हें गणेश गांवकार जो ऑनरेबल स्पीकर आसा ताची परिस्थिती जावंक शकता. म्हणून ताणें लोकशाय राखची, बरें नांव दवरुचें आनी तिकीट ताजे घरा येतली. तांची न्ही जाल्यार आमची. हें ताणें दवरुचें. बरें काम केलें स्पीकरान जर कॉन्स्टिट्युशनल डेमोक्रेसी राखली जाल्यार स्पीकरान ताका बाब काल्लू साल्वारिसान कितें सांगलें की 2 कॅपां आसता, एक पार्टीचें आनी एक तुजें न्युट्रलिटी ऑफ स्पीकर. थंय जेन्ना कदेलाचेर बसता आनी तूं जर न्युट्रल रावलो जाल्यार ताका खंयची पार्टी तिकीट दिवंक शकता. सोमनाथ चॅटर्जीन नांव दवरलेलें तशें की ताका खंयची CPMन ताका काम एक सांगलें की अशें कर म्हणून ताणें तें केलें ना. आनी UPA सरकारा बरोबर रावलो आनी काँग्रेस जाय जाल्यार केन्नाय तिकीट दिताली. ताणें म्हणलें आपल्याक तिकीट नाका जाल्यार पूण रिटायर्ड जालो. तें दुसरे भशेन. बाब गणेश गांवकारान जर बरें नांव दवरलें, फक्त सांगिल्ले आनी धाडिल्ल्यो नोटी ताजेरूच जर गेलो ना, नोटी म्हणल्यार हे चिटारे येतात ते बंद करता का, हें करता का, तें करता, तें जर केलें ना जाल्यार गोंयची जनता ताका निवडून दिता. आनी सगळ्यांनी आमी चिंतूंकूच जाय निवडून येवपाक. बाब रमेश तवडकरानूय चिंतलां आसतलें आनी म्हजे जे उपदेश हांवें दिल्लो पयलो, तूं आमकां तूं बस चड करनाका, अशें तुका बसयतलें. ताका दिसलें तें आतां हे चड आमकां तूं बस करपाक लायतात. क्वेश्चनान बायजनेस हाडटात. एक प्रश्न आमचो, एक प्रश्न तांचो. हो कॉन्सेप्ट कित्याक हाडटात? रूल्स म्हणटा ते रूल्स थंय वापरूंक जाय आशिल्ले. ते करनात म्हणून हे गोश्ट जाता. ताकाय रमेश तवडकराक कळ्ळें ताणें म्हणलें सोड बाबा, आपूण मंत्री जाल्यार बरो, स्पीकर रावल्यार पूण धडगत ना अशें ताका दिसलां आसता. विजय भारतीय युवा मोर्चा president had given the threat 3 days back. So To me? Not for you, for the whoever given, he let them talk. There's so but many how you people see to that talk. the threat? Threats are, see, they give threats because giving threats is not a good thing. Manifestation of good democracy. Why do you have to threaten anyone? You can make, but see, let us not divert this issue of the assault or attempt to murder Rama Kanakonga from an issue of BJYM and another political party. Let us not divert the issue. Let us hold the central issue. But that is why I don't want to join issue with them. Thank you, sir.